1 जानेवारी 2026 सकाळ फुडें काणकोण तालुक्याच्या तळपण म्हणटा ती एक्सिडेंट जाला आनीक येल्लापूर कर्नाटका हांगचो 27 वर्सांचो भुरगो ताचो गाडये वयल्यान कंट्रोल केल्ल्यान ताणें ह्या रस्त्याच्या मदली डिवायडराक बुलेट मोटरसायकल मारून पळय हांगा झाड मोडलां आनी तो असो झरकटत वचून पळय हांगा पडला, एक माती घाल्या ती हांगा पडला, ताचे वयर हेल्मेट आनी हांगा पडून ताका जाग्यारच मरण आयलां अशें म्हूण कळलां। आनी ताजी ही बुलेट जी आसा ती हांगच्यान जवळ जवळ 10 मिटर सुमार घश्टत गेल्या आनी पळय हांगा ताची मोटरसायकल पडिल्ली आसा। एक्सिडेंट जावपाचें एक्झॅक्ट कारण कळूंक शकलें ना, पूण मोटरसायकली वयल्यान कंट्रोल केल्ल्यान हें घडलां म्हूण आयकता। त्याच बरोबर घटनास्थळी काणकोणचे पुलीस पाविल्ले आसात, पंचनामा चालू आसा। काणकोणचे PI श्री हरीश रावत देसाय, DYSP निलेश राणे आनी तांचो काणकोणचो पुलीस स्टाफ मुखाल्ली चवकशी करता। 1 जानेवारी 2026 ह्या नव्या वर्साक सकाळ फुडें काणकोण तालुक्याच्या तळपण ह्या गांवांत हायवे नंबर 66 4 लेन रोड आसा आनीक एक काणकोणच्यान बुलेट घेवन येल्लापूर कर्नाटका एक 27 वर्सांचो भुरगो वतालो आनी ताज्या बुलेट मोटरसायकलीलो कंट्रोल केल्ल्या कारणान ताजी मोटरसायकल रस्त्याच्या मदीं डिवायडराक आपटली आनी ताजो मोटरसायकलीलो कंट्रोल वचून तो बरोच झरकटत मुखार गेलो आनी अशी ज्या जाग्यार हेल्मेट दिसता थंय तो पडलो आनी ताजो जाग्यारच सोंपलो। जाल्यार ताजी बुलेट मोटरसायकल जवळ जवळ हांगच्यान 10 मिटर झरकटत वचून मुखार पडल्या। इन गोवा खातीर विशांत प्रभू गांवकार, काणकोण।